हांव स्वाती आणि आज आमी अवनस आंब्याचा सम कशें करचें म्हणून पळया. ह्या रेसिपी 4 जाणांक पावता. हांगा आतां मेन कसो म्हणल्यार पायनॅपल कट करतना दिगेन कट करता. कसं म्हणल्यार वयर एक फ्लेवर आसता, तोग्गो एक फ्लेवर आसता. आणि हांगा ग्रेप्स ग्रीन ग्रेप्स घाले येता सीडलेस आणि हाजे वांटोची काळे विथ द सीड ग्रेप्स घालचे आसा. घी रे हें चिके घट्टी आसता तशें हें सम काण घेवका. आणि हांगा अवनस कट करतना तेजे सॉल पळया सम धाट्ट काडका. हें चिके खोर्जू करता म्हणटा ते हें घालून हें जाको जाल्यार खाव येता. हांव एक सगळे आंबो घालतस. हांगा आंबो खंयचे यूज करयता. थोडेची गोड आसका सासम करतना कशी आमी गोड घालचे आस तशें तें समजता थंयक. मस्त पिकेल आंबो आसल्यार ते शिनतना ओट्राशी बिजी बिजी जाता. थोडेची घट्टी अशी लांब काड्यान ती लायक उद्द आशिल्लें नारळ जाय. हांव एक अर्द वळ्ळे घालतस. 1 कप सोयी, 1 कप आंबो, 1 कप अवनास, अर्द कप द्राक्षी. हांगा एक कायलिंतू दोनी ब्याडगे मिरसांगी, 2 ಟೀಸ್ಪೂನ್ नाल्ल तेल, सन्न उज्जिरी भाजूचे. अवनस आंबे ससम म्हळ्यार चड थीक करूना, चड कलर येवचे नज. तशें हांव ब्याडगे मिरसांगी यूज करता सांगा दोनूय घाला पुरो. ह्या ब्याडगे मिरसांगे लायक कलर दिता जाल्यार थीक ना. तुमगे लायक ब्याडगे मिरसांगे ना जाल्यार रमनाड यूज करयता. हें लायक थीक आसा जाल्यार हें कलर दिना. तें जस्ट एक रोस्ट करचें. एक अर्द मिनट केल्यार पुरो. हाका चिंचाम घालचे ना म्हळ्यार ह्या पुरा चिके अंश आसता तशें चिंचाम घालचे ना. मिक्सींतू हांव फस्ट मिरसांग मुळा घालतस. म्हळ्यार मिरसांगे आमकां बी वरू नज वग्गी ल्हान जेवका. ह्यांच्या कपान तूं अर्द कप उदक घालतस. हाका आतां 1/4 टीस्पून मीठ, 1 टीस्पून सासम. सान कपान तूं एक मुक्काल कप आसा गोड येत वापस वांटून हाडया. हें सासम घालल दोगून जस्ट एक 2 सुत गुणूंक काडचे चड वांटूचे ना. तें सासम तरी अशें दिसूका. आमी आतां शिनून दवरलेलें पुरो घालून घेवचें. आणि पायनॅपल एक खावन पळयान ती चड गोड ना जाल्यार थोडे एक टीस्पून साखर घाल मिक्स करून थोडे वेळ दवर मागीर हाक घाला जालें. पायनॅपल चिके पुणी गोड आसूका वांटून दवरलेलें मसालो. ह्यांच्या मिक्सीका थोडे उदक घालचे चड नाका थोडेची. कन्सिस्टन्सी पळयान ती आनीक थोडे उदक धरता. उदक ओणी जाल्यार पुणी ओडना मागीर घालयता. उदक चड जाल्यार मागीर काडूं जायना. तशें थोडे उदक घालून मिक्स करका. आतां कन्सिस्टन्सी करेक्ट जालें. आमी हाका सासम करप्याक फंड घालता ती तुमी जावं जाल्यार हें स्टेप स्कीप करयता. आनीक इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार अवनस आंबे सासमाक आंबो आनी अवनस मेन तशी त्या चिकेची चडती आसता आनी द्राक्ष चिके उणी आसता. अवनस आंबे सासम हून करून व्हरल्यार फ्रिज दवरका 1 दीस भितर सरवका. दाळीतो हेचेनी बटाटा पोडीची रेसिपी कमेंटान दिता पळयान ती. आमची वसरीक सब्सक्राइब करेन ती वीडियो इश्ट जाल्यार लायक करून शेअर करेन ती. थँक्यू बाय टेक केअर.